आमच्या पत्रकार भावांक सगळ्यांक येवकार, आमच्या पत्रकार भावांक सगळ्यांक येवकार आणि सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान ह्या किशोराचो तुमकां नमस्कार. आयकात माझ्या मोगा भावानो आनी भयणानो, येता त्या इलेक्शनाच्या दिसा तुम्ही तुमचो मौलादीक शिक्को त्या चिन्हाचेर मारात आणि तेका तुम्ही बहुमतांनी विजयी करात आणि विधानसभेन धाडात. हो प्रचार एक म्हयनोभर आसता आणि आम्ही सगळे तेका भुलोवन तेका बहुसंख्येन तेका मतांनी विधानसभेन धाडटा. तेन्ना तो मनीस हांव विचार करिना बाबा आपणे म्हयनोभर कितें तो प्रचार केल्लो आणि त्या लोकांच्या मतांनी आपूण विधानसभेन कसो पावलो, तो अजिबात तेंचो विचार करिना. सेम थिंग जेन्ना ह्या चिमलकारांचेर जेन्ना हो असो प्रसंग येता तर त्या लोकांनी सुद्दां त्यांच्या मिनिस्टराक बहुमतांनी तेका विजयी करून तेका विधानसभेन धाडलेलो आणि तुमचे आमचे ते प्रश्न सोडोवपाक. पूण तो तुमचे आमचे प्रश्न सोडोवपाच्या पक्षाक तो आपल्या पक्षाक थंय काम करता आणि तेका याद सुद्दां ना बाबा आपणे प्रचार खंयच्या परिस्थितीन केल्लो आणि कितें सांगलेलें तेका उगडास सुद्दां ना तेका. पूण तो सगळें विसरता आणि आतां आपल्या पार्टीक तो काम करता. आतां हो जो युनिटी मॉल आसा त्या चिमलकारांक जर इतलो जर घातक जर आसा तर तो प्रोजेक्ट थंयच कित्याक जाय? कारण हे जे मिनिस्टर पळय तांकां आश्वासनां दिता आणि कॉन्फिडन्सान घेता, हेंची कितें गॅरंटी आसा? हेंची गॅरंटी ना. फक्त तेंची 5 वर्सांची वॉरंटी पिरियडाचेर ते आसा हे करून. हेच्या फुडें दुसरो सरकार येतलो आणि दुसरें चलयतलो आणि मरतले थंय कोण? चिमलकार. त्या चिमलकाराचो जो एक सरोवर आसा म्हणजे ते तळें आसा ते इतले तेंच्या एक तांकां शुअर म्हणजे प्युअर आसा ते तांकां आणि ते तळ्याचेरूच तेंच्यांनी भाजी फुलां कितें तरी एका कल्टिवेट करून तेंच्यांनी पोट भरलेलें आसा. आणि हो सरकार तो प्रोजेक्ट हाडून तेंचे तळे सगळे नाशाडी करून सोडटा. कित्याक तेंच्या फाटीक लागला? कारण हो प्रोजेक्ट थंय तेंच्या नाका म्हटलं सुद्दां नाकाच जावपाक जाय आणि स्क्रॅप कर म्हणटा तो स्क्रॅपूच करपाक जाय. तो तेंचें आयकून घेवपाचे तयारीक ना. कारण तेंचो जो मिनिस्टर जो आसा तो आपल्या पक्षाची थंय तयारी करून बसलेलो आसा आणि लोकांच्या दारांनी जेन्ना तो येता तेन्ना व्हडलें उलयता म्हणजे तोंडाची बातां, भीक मागोन खाता, लोकांची मतां. दीस इज द थिंग. बाकीचे तेंचे आनी कांयच व्यवहार ना. आतां जर तो तेंकां जो हेल्प करपाक लागलो तो फुडें आसूंक जाय आशिल्लो आणि तेच्या फाटल्यान हे लोक आसूंक जाय आसलेले. आतां तो फाटीं आसा आणि लोक फुडें आसा. काकूट दिसता त्या लोकांची. कितले दीस जाले ते आतां हंगर स्ट्रायकाक ते बसले हे करून. आणि तेन्ना पळय जेन्ना तांकां सीएम जेन्ना मेळटा तेन्ना तांकां सांगता अरे बाबा तुम्ही तुमचो स्ट्रायक फाटी घ्या. तांकां भंय आसा लोकांचो तांकां 100% भंय आसा की लोक जर रस्त्यार जर येयलो की त्यांच्या स्ट्रायकाचो कितें परिणाम जातलो ते तांकां खबर आसा. लास्ट टायमाक जेन्ना तेंच्यांनी 4 दिसां पयलीं ह्या श्रीपाद नायकाक सुद्दां विजीट दिली तेन्ना श्रीपाद सुद्दां कितें म्हणटा आपूण प्रयत्न करता. कित्याक प्रयत्न करता? दॅट इज नॉट युअर डिस्ट्रिक्ट, दॅट इज द नॉट पोर्शन ऑफ युअर डिस्ट्रिक्ट, इट इज अ नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाकूच येता तो म्हणून हे लोक तुझ्या कडेन हेल्प मागपाक गेले हे करून. आणि दे आर रायट्स. कित्याक रायट्स ते? कारण हेंच्यांनी तुका वोटींग करून तुका ती सीट दिल्लो आसा हे करपाक आणि तूं तांकां प्रयत्न करपाची गरज ना हे करून. हे लोकांक जर तो प्रोजेक्ट जर नाका तर तुकाय बीन तो प्रोजेक्ट नाकाच जावपाक जाय अशें तुवें चिंतपाक जाय तेंच्या हे करून. पण काकूट दिसता त्या लोकांची. इतल्या लोकांनी बाबा ते हंगर स्ट्रायकाक बसोन बाबा ते देवा कडेन मागता की आमकां थंय यश दी म्हणून. पण तांकां थंय कोणूच तांकां सपोर्ट करिना. आतां येता ते 30 तारखेर आझाद मैदानाचेर मोठी महासभा आसतली आणि ती सुद्दां 10 वरांचेर ऑनवर्स येता. तर हांव आख्ख्या गोंयच्या लोकां कडेन हांव एक रिक्वेस्ट करता की सगळे लोक एक जायात आणि सगळे लोक येयात आणि त्या बहुसंख्येन त्यांच्या मोर्चाक आमी इन्वॉल्व जावया करून. आणि हांव तुमकां सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सांगता चिमलकारांक उलो मारता भियो नाकात. तुम्ही फक्त चिमलकारूच ना तर ऑल ओव्हर द गोवा तुम्ही सगळे तुमच्या वांगडा आसा आणि सगळ्यांचो सपोर्ट. आणि तुम्ही जितले पळय ह्या आतां मोर्चा जो तुम्ही जो चलयल्लो आसा करून तुमकां लोकांनी इतले एप्रिशिएट केले. गोंयभर तुम्ही फेमस जाल्ले आसा. खरेंच ते एप्रिशिएट करता त्या बायलांक आणि त्या दादल्यांक म्हणजे त्या लोकांकूच सगळे. आणि खरेंच त्या लोकांनी आपलो कितें पळय जो हें आसा पळय म्हणजे पावर आसा पळय तो दाखयला हे करून. भियो नाका. हो सरकार तुमचें कांयच करूंक शकचे ना. हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक जाय म्हणजे स्क्रॅप करपाकूच जाय आणि आमी तो स्क्रॅप करूनच घेतले. प्लीज युनिटीन रावा सगळीं जाणां. कोण फाटीं सरो नाका. इतलेंच तुमचे कडेन मागता हांव. देव बरें करूं.
पयले सुवातेर आयज हांव चिमोलकारांक शाबासकी दिवंक सोदता. जे कितलींशींच वर्सां आमी पळयताले गोंयांत, गोंयकार न्हिदलोलो आसलो. आयज खंय तरी गोंयकारांक उठोवपाचें काम ह्या चिमोलकारांनी केल्लें आसा. खरेंच ह्या देवा मुखार तांकां आयज जे आमच्या थळान पावल्या तांकां हांव आमच्या भोमच्या वतीन येवकार दिता आनी तुमकां भरघोस यश मेळटलें हेजे फुडें. तुमी आयज आमच्या पवित्र भुमीचेर पांय दवरलेलो आसा. थंयच्यान ही जी महाआंदोलनाची सुरवात जातली गोंयांत. येणारो काळ सदांच चिमोलकारांक याद दवरतलो. आयज खंय तरी भोमकारूय तुमकां उतर दिता, हो लढो चिमोलकारांचोच न्हू, हो भोमकारांचोच आसा आनी सगळ्या गोंयकारांचो आसा. सगळे गोंयकार तुमच्या फाटल्यान आसतले. हे उतर आयज ह्या स्थळान तुमकां आमी दिता आनी आमच्या लोकांकूय सांगता, आयज आमची चिमोलकारांची आनी भोमकारांची मूठ एक जाल्ली आसा. आसतले बरोबर. आयज जी सुरवात आमी चिमोलकारांनी भोमांनी घडोवन दिल्ली आसा, जो घालो ह्या सरकारान ह्या गोंयाचेर घातलेलो आसा तेका खंय तरी सांबाळटले म्हणून आमी आयज चिमोलकार आनी भोमकार एकठांय येयले. आमकां 3.5 वर्सां हें करचें ना. अरे सरकार, हांव मागता तुमचे कडेन, तुमकां निवडून आमी धाडलेले कित्याक थंय? आमचो घात करपाक न्हू, आमचें गोंय काबार करपाक न्हू. आयज जर 1 म्हयनो जालो हे उपाशी तळमळटा, थंय उपाशी रस्त्याचेर नाचता, काम धंदो सोडून नाचता. आमकां मजा दिसता. एक्चुली ती सादी गोश्ट न्हू. हे कोणा खातीर? खंयच्या तरी क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट जे गोंयांत येवन गोंय काबार करपाक तुमी दिला पळय, तेंच्या घशान गोंय घालपा खातीर आमचे गोंयकार आयज तळमळटा आमचेच जाग्यार राखपाक. ह्यो तळयो, हे बांद, हे कुळाकारां, हे सगळी शेतां ही कोणे राखून दवरली? ही राखून दवरपी हे कश्टकरी समाज, होच समाज. आयज जो उबो आसा तो प्रत्येक ST OBC बहुजन समाजाचो मनीस. आज तांकांच रोडो घाल. गोंय हे आमचे, गोंय हे आमचे आनी आमचेच दवरतले हो निर्धार केल्लो आसा. आनी हेची सुरवात आयज भोमा आनी चिमोलकार जे नागा एकठांय येयल्या, आख्ख्या गोंयकारांनी आयज साथ दिवपाची गरज आसा. एकूच उलो मारता ह्या धडतरेर रावन आयज गोंयकारांक. आयज खंय तरी तुमी साथ दितले जाल्यारूच आमी गोंय राखतले. आनीक जर हेच्या फुडें आमी अशें सोडलें हांकां जाल्यार हे चिमोलूच न्हू, हे बोमात न्हू, आख्खें गोंय काबार करून सोडटले. रायट टायमार रायट डिसिजन घेतलेलें आसा. वालोर चिमोलकारांक जे कोणाच गोंयांत घडलें ना कोणाच कडेन, त्या चिमोलकारांनी दाखयल्लें आसा. आनी ही सुरवात आमी जो पर्यंत आमी जिखना, गोंया खातीर आमी सगळी जंग जिखना, तो पर्यंत आमी फाटीं सरचे ना. एकट्याचोच प्रश्न चिमोलकाराचोच न्हू, प्रत्येक गोंयांत जो जो रडटा तेच्या फाटल्यान हे भोमकारान चिमोलकार आसतले. हे उत्तर आयज आमी हे देवा समोर दिता काय ना? आनी ह्या सरकाराक आमी हेच्या फुडें दाखोवन दितले, गोंय हे आमचे आनी गोंय राखपाक आमकां कळटा. तुमी कितले पुलीस घातले, कितली दादागिरी केली, कितले आडन्यायान जर आमचे गांव काबार करून गेले, जेन्ना हे गोंयकाराचो पावर एकठांयता पळय तेन्ना केदो व्हडलो फोर्स आटापाक येवचो ना. आनी हे गोंयकारांक जे सुशेगाद आसले गोंयकार, त्यांच्या शेपड्यार तुम्ही पांय दवरलेलो आसा, ते गोंयकार आज उठलेले आसा. आनी संपूर्ण गोंय जो बहुजन समाजान भरलेलो हो गोंय सगळो आसा, हे तुमचें न्हू गोंय. हे आयज आमी दाखोवन दितले. आनी येता त्या 30 तारखेक महाआंदोलनाक आझाद मैदानार प्रत्येक गोंयकार काम धंदो बसून सोडून सगळे काबार जायसर आमी रावतले. आज एक दीस सुटी घातली म्हणून काय जावचें ना. ह्या दिसा आमी 30 तारखेक प्रत्येक मनीस आपले काम धंदो सोडून सगळे चिमोलकारांक आनी भोमकारांक लागून न्हू जाल्यार गोंया खातीर एकठांय येतले. आनी ही हिस्ट्री आमी करून दवरतले. तो येणारो प्रत्येक काळ, येणारे भुरगे आमची याद दवरतली. ह्या लोकांनी आमकां हें गोंय दवरलें म्हणून आमी हें भोगूंक शकता. जे जाणटेल्यांनी आमकां गोंय दवरलेलें तें राखपाचें काम आमचे हातीन आयज, आनी तें आमी अवश्य करतले. आमी उतर दिता गोंयकारांक. आमी चिमोलकार आनी आमी भोमकार हो लढो केन्नाच सोडचे ना. मेले शिडे सोडचो ना. मेले तरी बेहतर. हे लढ्याक जे आमी भायर सरल्या ती क्रांती करूनच फाटीं सरतले. तेच्या शिवाय आमी कशेच फाटीं सरपाचे ना. आता केदे व्हडले तुमी षडयंत्र रचले आमकां दोशी करपाचे. तुमी सदांच तुम्ही राज्य केला फक्त डिवायड अँड रूल खेळत.
आता प्रत्येक गोंयकार शादूर जाल्लो आसा. हे तुमच्या भूलथापाक आता बळी पडचो ना आणि गोंयकार एकवटलो आहा तो गोंयकार एकठांय रावतलो आणि हे गोंय सांबाळटलो. आयज हांव उत्तर दिता, आमी भोमकार तुमच्या फाटल्यान आसतले. नमस्कार पत्रकार भावान. म्हाका दिसता आमच्या बोमान बरोवन खूब आंदोलन जालें. 3 वर्सां जालीं, 3.5 वर्सां. पूण आमचे इतके फामाद जालें की चिमुलकारांनी बरें फामाद गोंय करून सोडलें. तांकां वालोर दिता हांव, शाबासकी दिता की बायलांनी आनी ना थंय कोणाक ध्येय नासतना ती हजर जाली आनी ती ताळयो मारूंक लागली, कट्टे वाजोवंक लागली. म्हाका एकदम दादुश्की भरली तेंचे पळोवन. आनी आमचे लोक गोंयकार सुसेगाद न्हिदल्या. आमचे गोंयकार सुसेगाद न्हिदल्या. अरे गोंयकारांनो, म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, जागी जायात आनी गोंय आमचें सांबाळपाचो प्रयत्न करा. कित्याक गोंय आमचे गोंयकारांचे. अरे आजी एक गव्हर्नर दवर आख्खें गोंय सांबाळटालो पुर्तुगेजाचो. आतां 40 आमदार जाले तरी गोंय सांबाळपाक जायना. हे कित्याक म्हणपाचें? हेतून आनी प्रश्नच येयना की गोंयकार हे सगळे आमचे भाव सुसेगाद न्हिदल्या, ते आतां जागे जायात. गोंय प्रत्येक कडेन आवाज उठयतात, गोंय आमचें सांबाळपाक जाय म्हणून. तर एकटोय फुडें सरनात. 2 दीस इलेक्शनां जाता तेन्ना हजारांनी लोक वांगडा धांवतात. आनी आतां खंय गेले रे ते गोंयकार? म्हजे गोंयकार भावांनो आनी भयणांनो, हांव तुमचे कडेन मागतां, येता ते 30 तारखेक तुमी आझाद मैदानाचेर बऱ्या संख्येन उपस्थित रावा. गोंय साल्वार करपाक, तुमचो गांव साल्वार करपाक आनी गोंयकार म्हणून जगपाक साल्वार करा. तुमच्या भुरग्या बाळांक बरे गोंयचें नांव वयर काडपाक दवरात. तुमच्या गोंयकारांचें नांव वयर सरांनी, अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. आनी हा सगळे गोंयचे लोकांनी, गोंयकारांनी सगळ्यांनी 30 तारखेक आझाद मैदानाचेर हजर जावचे. देव बरें करूं. हांव म्हज्या गांवच्या लोकांक नमस्कार करता. आनी संजय बाबान सांगलें आयज आपली एक मोलादीक उतरां दिलीं की आमच्या वांगडा आसतलो गोंय. तशेंच गोंयकारान थंय थंय हो इशू जाता आमकां एसटी कम्युनिटीक ना बहुजन समाज, तेच्या फाटल्यान आसतना हांव तुमकां खरेंच नमन करतां. आनी हो जो युनिटी मॉल आहा तुमी पळयला, सरकार म्हणटा लोकां खातीर हाडटा, पूण तो लोकां खातीर हाडिना. हो DPR तेणी आजून आमकां दाखोवंक ना. हो फक्त थंय जे व्हडले व्हडले फ्लॅटार लोक रावता तांकां एक कितें म्हणटा आमी लग्जरियस लायफ एकोमोडेट करूंक हो युनिटी मॉल हाडटा. म्हणून हे वयले जे फ्लोर आहा न्हू ते डिटेलान सांगना. आनी आयज तुमी पळयला आमचो आमदार सांताक्रूज येयलो पूण आमकां सपोर्ट करूंक येवंक ना. तेगेर दिसता तो फक्त वोटींग जें आहा तेजें तें पॅटर्न आहा तेकाच लागून तो आहा, तो आमच्या वांगडा ना. आनी हुंयचोच हितून सुद्दां सर हितून आख्या गोंयान पळयला जी गांवची पळय हुंयच्या पळय सगळ्या गोंयान ज्या गांवची वाट लायना ते फक्त पंचायतीन लायला. कोणाकूच आमच्या लोकांक विचारना हे सगळे प्रोजेक्ट हाडटा न्हू ते सगळे पंचायतीन वाट लायला. अरे गांवांत जें कितें आसा न्हू संसाधन आमच्या फ्युचर जनरेशनाक दवरपाक जाय. जे अशें परमिशन दिता आनी सगळें काबार करता. जशें 300 मिटराच्या प्लॉटान एक घर येता आनी सायडीन 3-3 मिटर सेटबॅक सोडटा न्हू, असो गव्हर्मेंटाचो कायदो आहा. तसोच गांवांनूय तशी फ्री स्पेस आसूंक जाय न्हू. आमचे गांवकार हे इतले म्हणजे तेंचे उठतले बसतले खूंय, तांकां ग्रावंड जाय, कम्युनिटी हॉल जाय, मार्केट जाय, एक जागा सांबाळून दवरपाक जाय. येता थंय परमिशन दिता, सगळे भायले लोक येता फ्लॅट घेवन रावता आनी गांवकार मागीर वयतले खूंय, थंय चिड्डोन मरतले. आयज आमच्या चिंबलान सगळें काबार जालां आनी फक्त तोया पुरतो तो जागा उरला तेकाच लागून झगडटा आनी गोंयकारां कडेन मागता आमकां आदार दिवचो. आनी तितलोच न्हू, आतां युनिटी मॉलचेर आमी उलयल्यात पूण गोंयान हो आमच्या बहुजन समाजाक इशू जातले आमी चिमोलकार तेच्या फाटल्यान आसतले. आनी आमच्या संजय बाबान सांगलां तशेंच बाकीच्याय गांवकार आमच्या वांगडा आसा, तांकांय घेवन आमी सगळे थंय थंय त्रास जाता थंय आमी गोंयकारांक वाचूंक वयतले.
नमस्कार तुमकां. मी चिमोलकार येयल्या. आतां आमी 4 वर्सां जालीं झगडटा. आतां तुमी थंय रस्त्यार न्हिदता सगळे करता पूण मात गव्हर्मेंटा चूर पळयना. भुरग्यां घेवन वता करपता तेन्ना आमकां तुमचो सपोर्ट आनी आमचो तुमकां सपोर्ट, तुमचो आमकां सपोर्ट इतलेंच मागता हांव देवा कडेन. आमी इतले दीस केले, आमी तळमळले हांगा धांव थंय धांव पूण कोण सरकार आयकोन घेयना. आतां आमी चिमोलकारां सपोर्ट आनी चिमोलकारांनी आमकां सपोर्ट दिवचो इतलेंच मागता. म्हजे कडेन देव बरें करूं. दीपक बोमकर. आतां हे चिमोलकार हांगा येयल्ले आसा. हो भाव आमचो चिमोलकार आनी तेजे वांगडी सगळे इतके त्रास काडले तेंच्यांनी. चिमोलकारांक आमकां हे काकूट दिसता पूण कितें आसा तेय आमकां समजता. पूण तांकां लागून आमी सगळ्यांनी मेळून सपोर्ट करचो. आनी तुमकां एक सांगता, सरकारान जें कितें घडयलां पळय हांगाच न्हू, बोमात न्हू, चिमोलकाराकूच न्हू, मार्शेल, उजगांव सगळ्याक 75% गोंय काबार केल्लें आसा. आनी हेजे फुडें गोंय काबार जातलें. आमी कितें करता, 500,000 दिले न्हू जाल्यार आमी पिशे जाता. पूण हिशोब करूंक वचत जाल्यार 5 वर्सां 500,000 घेवन आमी कितें करतले? कांयच करूंक शकना. कितके पडटा 5 वर्सां खातीर? हे सरकारान आमकां सामके उक्त्यार वडयल्ले आसा. दाखयता ते की आमी हे करतले ते करतले. ते कांयच करूं शकना. ते फक्त आमकां लालची करून आमकां पिशे करून वडोवंक सोदता. हांव इतकें सांगता, हे चिमोलकारांक आसा पळय तांकां सपोर्ट करचो. चिमोलकारांक ऑल गोवा सगळे गोंयकारांक सपोर्ट करचो. देव बरें. आयज या पवित्र भुमीचेर ज्या लोकांच्या फुडें आमी आसा तेंचीच प्रेरणा घेवन आमी आमचें आंदोलन फुडें व्हेल्लें. फाटलीं 4 वर्सां जालीं हे बोमकार आपल्या घरा खातीर, आपल्या देवळा खातीर, आपले कल्चर, आपलो सगळो आयुश्य सांबाळपा खातीर हे रस्त्या खातीर झगडटाले. आनी आमी कितलेच फावट तांकां वेगवेगळ्या माध्यमांतसून सपोर्ट केला. मात आयज तीच परिस्थिती प्रत्येक गांवांत येयल्ली आसा, प्रत्येक घराचेर येयल्ली आसा. आयज ह्या BJP सरकारान, ह्या प्रमोद सावंतान अशी पाळी हाडलेली आसा की आयज आमी चिमोलकार 31 दीस जाले हंगर स्ट्रायकार आसा. हंगर स्ट्रायक म्हळ्यार कितें? सकाळी 10 ते सांजचे 6 पर्यंत फक्त उदकाचेर आनी कांयच खायना. फक्त उदकाचेर आमी पयलीं भुरगे रावताले. भुरगे तळमळटा जाल्यार तेंच्यो आवय, तेंच्यो भयणी, तेंच्यो बायलो कशी फाटीं रावतल्यो. आतां फाटले 15 दीस ती फुडें व्हरता. आनी